नमस्कार, हांव चंद्रिका मल्या, विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत। विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतु आजी ख्यात चित्रकार मारियो मिरांडा हांगेले वळख दितस। ख्यात चित्रकार आनी व्यंग्य चित्रकार जावन आशिल्लो मारियो मिरांडा गोवा राज्याचे लोटली गांवांतु जल्मलें। Times of India, the Economic Times, the Illustrated Weekly आनी इतर पत्रिकेंतु तांगेले व्यंग्यचित्र प्रकट करता आशिल्लो। मारियोले जन्म दामनांतु 2 मे 1926 इस्वेंतु जाल्लें। तांगेलें शिक्षण बेंगळुराचे सेंट जोसेफ्स बॉयज हायस्कूल आनी पदवी मुंबईचे सेंट झेवियर्स कॉलेजांतु जाल्लें। मारियो भुरगेपणा सावन चित्र बरयतालो। तांगेले व्यंग्यचित्रांतु गोवांतुले गांवचें चित्रण पळोवपाक मेळटा। तांणी आपले 10 वर्स वया पासून चित्र बरयिल्लें पुस्तक दवरल्यात। तांणी एक जाहिरात स्टुडियोंत वृत्ती सुरू केलें। 4 वर्सान ती वृत्ती सोडून चित्रकार जावचो निर्धार केलो। तांगेलें पयलें व्यंग्यचित्र the Illustrated Weekly of India पत्रिकेंतु प्रकट जालें। तांगेलें पिंतूर आनी व्यंग्यचित्र करंट पत्रिकेरी दिसान दीस येवच्याक लागलें आनी तांकां ख्याती लाभली। उपरांत तांगेलें निंबू पानी आनी मिस फोन्सेका नांवाचें चित्र फेमिना, इकॉनॉमिक्स टायम्स आनी इलस्ट्रेटेड विकलींतु प्रकट जावच्याक आरंभ जालें। मारियोक चडीत शिक्षण घेवच्याक विद्यार्थी वेतन मेळ्ळें। तांणी पोर्तुगलाक गेलें। 1 वर्स उपरांत थंयच्यान लंडनाक गेलें। थंय तांणी पत्रिकेंतु आनी टेलिव्हिजनांतु एनिमेशन कार्यक्रम रूपीत केलें। तांणी लंडनांतु 5 वर्स भर मॅड, लिलीपुट आनी पंच पत्रिकेंतु चित्र प्रकट केलां। तांणी साबार गांव आनी देशांतु काम करीत भोवंत चित्र प्रदर्शन केलां। तांणी काडलेलें चित्र गोवा पंजिमाचे नवे म्युनिसिपल मार्केट, मडगांव रेल्वे स्टेशनांतु पळोवपाक मेळटा। तांणी एक व्यक्ती चित्रकला प्रदर्शन साबार 22 देशांतु केलां। तांणी laugh it off, Goa with love, Germany in winter time आनी साबार पुस्तक बरोवन प्रकट केलां। साबार ख्यात लेखकाले पुस्तकांक चित्र बरयलां। भारत सरकारान मारियोक 1988 इस्वींतु पद्मश्री प्रशस्ती, 2002 इस्वींतु पद्मभूषण आनी 2012 इस्वींतु पद्मविभूषण मरणोत्तर जावन प्रशस्ती दिवन गौरव केला। 1988 इस्वींतु राष्ट्रीय भावैक्यताचो मिले सुर मेरा तुम्हारा व्हिडिओ चित्रांतु तांकां दाखयलां। अखिल भारत व्यंग्यचित्र संघ बेंगळूर तर्फेन तांकां जीवमान प्रशस्ती लाभला। स्पेनाचो राय जुआन कार्लोसान 2009 इस्वींतु cross of the order of Isabel the Catholic प्रशस्ती दिला। 2009 इस्वींतु पोर्चुगीज राष्ट्राचे प्रशस्ती commander of the order of Prince Henry दिवन मान केला। 2013 इस्वींतु मुंबईचे एक तिस्काक तांगेलें नांव दवरून तांकां मान केला। 11 डिसेंबर 2011 इस्वींतु तांणी देवाधीन जालें। विश्व कोंकणी केंद्र आनी समस्त कोंकणी समुदाया तर्फेन ख्यात चित्रकार मारियो मिरांडा हांगेले आठव करता ती। नमस्कार।